सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप आवेसवर 30. धूप उलपावचे खातीर बाबूल लाकडाची एक वेदी कर. ही चौकोन जावंक जाय. 1 हात लांब, 1 हात रुंद आनी 2 हात उंच. चारूय कोनशाक शिंगा आसून. सगळे एकूच नग जावंक जाय. वयल्यान आनी चारूय कुशीक आनी शिंगाक ओसल भांगाराच्यो पातयो मार आनी सर्फ भोंवती भांगाराची एक देग लाय. देगे सकला दोनूय कुशीक 2 भांगाराच्यो मुदयो लाय आनी उखलून व्हरपाक तातूंत 2 दांडे घालचे. हे दांडे बाबूल लाकडाचे आनी ते भांगाराचे पातयेंत भरचे. ही वेदी कोराराची आर्कपेट आसा त्या पड्ड्या भायल्यान आर्कपेटेक आसलोल्या धापण्या मुखार दवरची. हांगा हांव तुका भेट्टलो. दर सकाळी आरोन दिवलेचो सांबाळ करूंक येता तेन्ना तो हे वेदीर परमळीत धूप उलपायतलो. तेच परी सांजेच्यो दिवल्यो पेटोवंक येता तेन्नाय. पिणकेचे पिणकेक हो धूप सर्वेस्परा मुखार उलपावंक जाय. मना केल्लो धूप हे वेदीचेर भेटोव नाका. तेच परी जनावराची वो ओरोवाची भेट हे वेदीचेर करची न्हय आनी ताचेर सोरोय वचचो न्हय. वर्साक 1 पावट फारीकपणाच्या दिसा आरोनान वेदी शुद्ध करची रीत पाळूंक जाय. पातकाच्या फारीकपणाक भेटयलोल्या जनावराचें रोगत चारूय शिंगाक लावन आपणाच पासत आनी फुडल्या तुमच्या पिळगां पासत तो हे फारीकपण करतलो. ही वेदी सर्वेस्पराक भेटयलोली भोव पवित्र आसूंक जाय. सर्वेस्परान मोइजेसाक उलोवन म्हणलें, इस्रायल पोरजेची लोकगणती करताय तेन्ना तांचे मोदें कसलीच पिडा पेस्त जावची न्हय म्हूण दर मनशान आपल्या जिविता खातीर सर्वेस्पराक एक सुटकेदान फारीक करूंक जाय. हे परी लोकगणती करतना ह्या मेजपांत हिशोबाक आसात तांणी थारायलोली पट्टी दिवंक जाय. लोकगणतेच्या हिशोबाक आसात तांणी सगळ्यांनी अर्दो शेकेल फारीक करचो. पवित्र स्थानाच्या शेकेलाच्या मोळा प्रमाणे एका शेकेलाक 20 गेरां. ओ अर्दो शेकेल सर्वेस्पराक कुशीन काडलोले दान. 20 वर्सां वो अदीक हे लोकगणतीन आसात तितल्याय लोकांन ही पट्टी दिवची. गिरेस्त आसा ताणें ओगळे दिवची गरज ना. वो दुर्बळान उणें दिवचें न्हय. सर्व इस्रायल पोरजे कडसून ती पट्टी वसूल कर आनी म्हजो बिराड तंबू सांबाळच्या करच्याक ती वापर. तुमच्या जिविता खातीर हे सुटकेदान इस्रायल पोरजेक सर्वेस्परा मुखार एक उगडास. सर्वेस्परान मोइजेसाक उलोवन म्हणलें, हात आनी पांय धुवचे खातीर एक पितूळचें तोस्त कर आनी
ताका पितूळचेच पेड कर। ते तोंबू आनी वेदी मोदें दवर आनी तातूंत उदक घाल। त्या उदकान आरोन आनी ताचे पूत आपले हात आनी पांय धुतले। तोंबूत भितर सरचे आदीं वो सेवा करूंक वेदीशी वेतात तेन्ना आनी सर्वेस्पराक उज्याची भेट करूंक वेताना त्या तोस्तांत आपले हात आनी पांय धुतले, नातर ते मरतले। तांचो जीव वचना जावंक तांणी आपले हात आनी पांय धुवंक फावो। हो कायदो तांणी आनी तांचे संस्थेन सदांकाल पाळूंक जाय। सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, बऱ्यांतलो बरो सांबार घे, 500 शेकेल ताजो गोंदरोस, 250 शेकेल परमळीत तिकी, 250 शेकेल परमळीत वैकोंठ, 500 शेकेल ओलकी तिकी पवित्र स्थानांतल्यान शेकेलाच्या मापा प्रमाणे तोखचे, आनी जैतुनाच्या तेलाचे 1 हिण। सगळे मिसळ कर आनी माखूंक परमळीत पवित्र तेल जातलें। ह्या तेलान माखतलोय त्यो वस्तू ह्यो: म्हजो बिराड तोंबू, कराराची आर्कपेट, पवित्र उंड्याचे मेज आनी ताचें सामोन, दिव्याचें स्थान आनी ताचें सामोन, धुपाची वेदी, होम भेटेची वेदी आनी तिचें सामोन, आनी उदकाचें तोस्त आनी ताचें पेड। हे पोरी ह्यो सगल्यो वस्तू ह्या तेलान तूं संस्कारतलोय आनी त्यो भोव पवित्र जातल्यो, आनी कितेंच तांकां तेंकोत जाल्यार पवित्र जातलें। मागीर आरोनाक आनी ताच्या पुतांक माखतलोय, आनी याज्ञीक कशें म्हजी चाकरी करूंक तांची संस्कारणी कर। इस्रायल परजेक अशें सांग, हे माखणेचें तेल पवित्र तुमचे खातीर सगळ्या तुमच्या पिळगांक। तें सामान्य मनशाचे कुडीचेर ओतोवचें न्हय, आनी ते तोरेचें तेल तुमी तयार करचें न्हय। तें तेल पवित्र आनी पवित्र कशें तुमी तें लेखचें। कोणूय तर असलें तेल करीत वो याज्ञीक न्हय ताका लायत तो म्हजे परजे भायर पडटलो। सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, एक सारक्या मापान ह्या 4 जिनसांचो सांबार घे: रेसेन, आल्फागेम, श्रीखंड आनी शुद्ध गोंदरोस। ती बरी मिसळ कर आनी तांची पूड कर। वो परमळीत धूप जावन आसतलो मीठ घाल्लो साफ आनी पवित्र। तांतलो इल्लो पिठो घेवन म्हज्या बिराड तोंबूत वच आनी कराराचे आर्कपेटे मुखार शिपडाय। थंय हांव तुका भेटतलो। वो भोव पवित्र धूप कसो लेख। तसलो धूप तुजे गरजेक वापरूं नाका आनी करूय नाका। तो फकत सर्वेस्पराक भेटयलोलो धूप। कोणूय तसलो धूप आपल्या उपयोगाक परमळ कसो लायत तो म्हजे परजे भायर पडटलो।
Thank you.